पयलीं शाबासकी दिता द्रामापूर स्पोर्ट्स क्लबाक, कित्याक तेणी 46 टुर्नामेंट घडोवन हाडलो देखून शाबासकी तांकां. आदल्यांनी मुखार वयल्लो आनी ते आतां मुखार वता. खरेंच जायते उलोवपाचें आहलें, पूण म्हाका तुमकां हो डिस्टर्ब करूंक, गेम चलता आसतना नाका. मागता आमच्या तरणाट्यां लागीं, सगळे गोंया आनी इंडियेक चिंतनांनी पडला कित्याक स्टँडर्ड इंडियेचो म्हणून चलना तो. आमी डेडिकेटेड ना, कमिटेड ना. देखून मागता भुरग्यां लागीं, आहा तितलें हार्ड वर्क करा, कमिटेड जाया, फुटबॉल कॅरियर करा. शिकप गरजेचें, पूण तुमकां एक देवान टॅलंट दिलें जाल्यार तें बरो तेजो वावर वापरा आनी तुमचो कॅरियर करा. मागीर थोडीं दोन उतरां आयकल्या म्हूण सगल्यांक देव बरें करूं म्हूण. हांव एमएलए जाल्यार आनी 4 वर्सां ब्रह्मापूर स्पोर्ट्स क्लब ह्या फायनला म्हाका इनवायट करताय आनी ह्या चारूय वर्सां ह्या टोर्नामेंटाक येयलो हांव आनी जायते चेंजीस जाल्यात, पूण एक चेंज अजून जालो ना आनी ती चेंज म्हणल्यार ब्रह्मापूर स्पोर्ट्स क्लबाचे कमिटीचे मेंबर्स जावं सेक्रेटरी, प्रेसिडंट जावं तेंच्या वांगडी, तांचे मदें फुटबॉला मोग आहा, तांचे मदें एकवट आहा, तो अजून पासून चेंज जालो ना. ही चारूय वर्सां म्हाका दिश्टी पडली आनी हेका लागून म्हाका दिसता हो टोर्नामेंट ते ऑर्गनायज करपाक बरे भाशेन करतात. जायते फावटी आमी मेळटात, कितें प्रॉब्लम जाले, कितें काम आहल्यार, आनी त्या टायमाचेर ते एकवटान बराबर येतात आनी आपले प्रॉब्लमय सांगतात आनी सगळे एकठांय जावनूच ते सॉल्व करतात. सो हांव शाबासकी दिता. म्हाका दिसता तुमचे पयलेय कोण वांगडी आहले तेय एकवटान काम करताले आनी तेच ट्रेडिशनल आतां कमिटीन दवरल्या आनी तें ट्रेडिशन मुखायल मेंबर्स येतले, तेय सांबाळटले आनी हो टोर्नामेंट तुमी करता तो सदांच उरतलो म्हणून ही आशा बाळगिता. जायते ग्रावंड आहाय. आतांच आमचो चीफ गेस्ट अहमद गुलासो म्हणटालो, हो ग्रावंड सामको मेंटेन केल्लो आहा. खरें म्हणल्यार गोवोरमेंटाचो ग्रावंड, पूण पूण ब्राह्मापूर स्पोर्ट्स क्लब हे मेंबर्स आहाय ते हे ग्रावंडाचो ते चड मोग करतात. कितेंय काम आहलें जाल्यार ते तांचे पयशे, तेंचे एरेंजमेंट करून, गोवोरमेंट करून जाल्यार ते तेंच्या पयशांचे हे काम करून हो आयज मेंटेन केल्लो आहा. आनीक एक एक तेंचो एक वीश आहा ब्रह्मापूर स्पोर्ट्स क्लबाची, हो ग्रावंड जो गोवोरमेंटा हातीन आहा ती तेंच्या हातीन दिवपाचो, गोवोरमेंटान तांकां हँड ओवर करपाचो, तें मेंटेन करपाचें, तेमी हेजेर कितें जाय ते एक्टिविटीज करपाच्यो. आनी ह्यो एक्टिविटीज आनी हो ग्रावंड प्रोसेस तेमी स्टार्ट केल्लो आहा. ऑलरेडी स्पोर्ट्स मिनिस्टरा पण एसएजीक पावली आहा लेटर. सो म्हाका दिसता आतां टोर्नामेंट जावचो न्हू पयलो हो ग्रावंड तुमच्या हातीन पडचो. आयज आमचे बराबर आहाय कमिटीचे मेंबर, एसएजीचे फुटबॉलाचे आहाय मेंबर्स, तांकां सपोर्ट करचो आनी हो ग्रावंड कित्याक तुमी चोयला मेंटेन करता ते. तेजे भाशेन आयचे दोनी टिमीक, गार्डन एंजल आनी आमचे मांडोबा स्पोर्ट्स क्लब, दोंगूय शाबासकी दिता, तुमी तुमी फायनलाक पावला म्हणून. आनी आयज आतां फर्स्ट हाफ जातलो, आयज बरो एक्सायटींग फुटबॉल आमकां दिश्टीक पडटा. आनीक हे सेकेंड हाफ तेज्या बरें आमकां मेळटलें. आनी म्हाका दिसता आजून एक गोला लीड आहाय, पूण कोण जिखतो तें सांगपाक जायना. दोनूय टिमी टफ आहाय. I wish दोनूय टिमी बरें खेळच्यो आनी त्या फायनल आमकां बरे भाशेन चोवपाक मेळ्ळें म्हणून. आनीक ब्रह्मापूर स्पोर्ट्स क्लबाक म्हाका तुमी हिंगा आपयलो आनी आमचे मदें रिलेशन दवरलां, तें सदांच उरचें म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.